बाईट झाली तर आज कॉल द प्रोटेस्ट आम्ही हांगा बायंगिणी गार्बेज प्लांट तुम्ही आयकला आसतलो. आम्ही हो खंयच्याच परिस्थितीक हो गार्बेज प्लांट येवपाक दिवचे ना, कारण हांगा जवळ जवळ 2000 फ्लॅट हा आणि जर हांगा जर गार्बेज प्लांट जर येयलो जाल्यार हांगासर खूब म्हणजे वायट स्थिती जातली. लोकांच्या हेल्थाचेर मार पडटलो, उदकाचो प्रॉब्लेम जातलो. आमी बरे बरे हांगा प्रोजेक्ट हाडूंक तांकां वेलकम करता कळ्ळें, पण असलो गार्बेज प्लांटाक आमी विरोध म्हणजे असो की गार्बेज प्लांट जाय, पण आमच्या हांगा लोकवस्तीन तो नाका. इतलोच आमचो सरकारा कडेन रिक्वेस्ट आसतलो की खंयच्याय परिस्थितीन हेजो खंय तरी दुसरे कडेन स्थलांतर करचें. कारण तुमी जाणा हांगा सगळे चर्च आसा, लोक आसा, स्कुलां आहा, टेम्पल आहा, हॉस्पिटल आहा, सगळे तेका लागून भरपूर मार बसतलो हें येयलें जाल्यार. तुमी सालिगांव केन्ना पावल्या सांजचे 7-7:30 वचून पळया, तूं अक्षरशः थंय असो श्वास घेवंक शकचो ना. कितलेय तरी हेंच्यांनी जरी सांगलें तेका असो वास येवचो ना, टमाटा आनी कॅबेज घालून ते हे करता. आमचें कितें आसता, फीश आसता, मांस आसता, सगळें आसता. तो वास कसलो येता तुमकां अजून खबर ना. ते टमाटा आनी कॅबेज घालून ते हे करून दाखयलो म्हण तें हें जायना. आमी आमच्या मतदारसंघात 7 पंचायती आहा. 7 पंचायतींनी आमी 7 पंचायतीक पंचायत वायज आमी गार्बेज प्लांट बसयतले, ट्रिटमेंट प्लांट जे आमकां गरज आहा ते. आमी भायलो कचरो आमच्या मतदारसंघात आमी घेवचे ना म्हणून हे आमी सरकाराक एक मेसेज दिता. सरकारान खंयच्याय परिस्थितीन हो काडचो पडटलो म्हणून आयज आमी ही मिटींग आपयल्या. आमी एकदम शांत कायेन ती मिटींग आमी स्पॉट पळयतले, स्पॉटा वयल्यान आमी वचून इन्स्पेक्शन करतले आनी तेच्या उपरांत आमी मिटींग घेवन डिसायड करतले. सरकारान आमचें आयकोचेच पडटलें, ना जाल्यार आमचे जवळ जवळ 20-25 हजार लोक म्हाज्या मतदारसंघाचे जेंकां सगळ्यांक कोणाकच नाका गार्बेज प्लांट, जो तेंच्या भुरग्यांचेर म्हण तूं हेल्थाचेर सगळ्याक परिणाम जातलो. तुमी जाणा आमी ओल्ड गोवा ब्युटिफिकेशन करूंक सोदता. येता त्या 2024 सामको गोंयच्या साहेबाचें एक्सप्रेशन आहा तेन्ना आमी एक सुंदर ओल्ड गोवा म्हणून करून दाखोवपाचें आसा. त्याच बरोबर करमळेच्या तळ्याचें काम, जे गोंयान इतले व्हडले तळे खंयच ना, ते आमी तळे करमळे तळ्याचें काम सुरू केलां. थंय एक सारकें ब्युटिफूल तळें म्हणून जे सारके भायले पक्षी बी थंय आसा. हे सगळे जर हांगा जर येयलो प्लांट जाल्यार हेजेर भरपूर परिणाम जातलो, उदकाचेर परिणाम जातलो. जे हांगा जवळ जवळ 2000 फ्लॅट सगळ्यांक त्रास जातले. तुम्ही काँग्रेसाचे नेते आहात आणि काँग्रेसाचे कितें हें धोरण आहा तुमचें, तेका आतां ऑपोजिशन लिडर जो आहा मायकल लोबो, ते जेन्ना पळय तो बेस्ट मॅनेजमेंट मिनिस्टर जालोलो आनी तेणेच तें फुडें येयलेलें. आयज तो तुमचो ऑपोजिशन लिडर आहा, तो तुमकां सपोर्ट करतलो ह्या इश्यूचेर? सपोर्ट तो करूं ना करूं, पूण करतलो म्हाकाय गॅरंटी आहा. पण म्हाका म्हाज्या मतदारसंघान ही घाण नाका, हो म्हाजो स्टँड आसतलो. हांव लोकां बरोबर आसा. लोकांक जाय ते आमी हाडटले, लोकांक नाका ती आमकां वोस सांगा नाका आनी कोणाकूच नाका. गुड आन्सर. गुड आन्सर. बाबुशा कडेन हांवें लेटर केल्लें आसा, स्वता पर्सनल वचून मेळटलो, तेका सगळे वस्तुस्थिती सांगतलो जे कशें कितें आसा. हें आतां न्हू, हें 2000 पास जाल्लें आहा. कितले आमदार, मंत्री, कॅबिनेट मिनिस्टर सगळे येवन गेले, कोणाच कडेन जालें ना तें हें काम. पण हें हांव करून दाखयतलो तुमच्या माध्यमांतल्यान. आमदार मंत्री येवन गेले ते कोण ते? सगळे येवन गेले, तुमकां खबर आहा मरे. माझ्या आयकूंक जाय, खूब जाण येवन गेले, भरपूर. आमचो भाऊ मडकेकार येवन गेलो, खूब मंत्री येवन गेले, फाटले सगळे येवन गेले. बाबूश मोन्सेरातान सांगला सगळे परमिशन घेतलेले आहा, नोबडी शूड ऑब्जेक्ट दिस प्लांट. तेणी हांगासर येवन पयली वस्तुस्थिती येवन पळोवची, हांगासरले पयली परिस्थिती येवन पळोवची आनी मागीर सगळी परमिशनां घेतल्या म्हणून म्हाका तेणी सांगचें, मागीर फुडें पळयता हांव. ओके, एक वाद चल्लेलो आसा सदांच की समज ते हाडपाकूच जालें जाल्यार इतली परमिशनां दिवन लोकांक पयलीं फ्लॅटां तुमी कित्याक दिली? सदांच डिस्कशन जालेलें आसा. सो आयज TCP मिनिस्टर आसा जो एक्शनां घेता, सगळें घेता. सो हे कडेन तुमी कशें मागता जेन्ना तुमीच परमिशनां दिल्या, आतां लोकांक तुमी त्रासान घालता म्हणून? जेन्ना गार्बेज प्लांट हाडपाचो हेंचो सगळो हेतू जालो, सगळें जालें, पण हेंच्यांनी हांव तेच आतां TCP कांय घातला, क्वेश्चन घातला. ह्या हांव एका असेंब्लीन काडटलो तें
कारण तुम्ही गार्बेज प्लांट हाडटा जाल्यार हे लोकांक आमच्या इतले सगळे लोकांक फ्लॅटांक जे बिल्डिंगे येता तांकां परमिशन दिलें कशें हेजे पयलीं तुमी म्हाका आन्सर करा हें हांव तांकां विचारतलो. पयलो आमकां ट्रिटमेंट प्लांटाक आमकां ऑब्जेक्शन ना, पण हांगासर नाका, लोक वस्तीन नाका, जे इतले व्हडले हितून येयला तितून नाका न्हू, तो खंय तरी भायर व्हरपाचो. ज्या जाग्यार गांव म्हणजे गांव ना, खंय घरां ना, थंय व्हरप. हे आमचें चिंतप आनी कांय ना. आमकां जो पळय जाय प्लांट 7 पंचायतीक आमकां बसयतले. आमी भायलो कचरो आमच्या मतदारसंघान आमी घेवचे ना. हो आमचो सारको एक क्लियर हें आसली मॅसेज. ओके. तुम्ही तुमच्या पंचायतीन प्लांट बसयतले म्हणटा, ते केपेबल आसतले इतले गार्बेज हे करपाक? आमी 7 पंचायतीन आमकां ग्रीन आनी क्लीन जो कसलोच कोणाक त्रास जायना तशें आमी तेजेर आतां एक आफ्टर असेंब्ली जाल्या उपरांत हांव तेजेर विचार करून सगळ्यांक कॉन्फिडन्सान घेवन मागीर हांव तो हें करतलो. आयडेंटिफाय केला आमी रेडी आसा आनी आमचो येयल्ल्या दिसाक आमचो प्लॅनिंग आसतात कितें नाल्यार कितें बरें करपाचें, कितें तरी बरें हाडपाचें. अशी घाण ही हांगा दवरपाची ना, हे आमचो सामको फूल मॅसेज आसतली गव्हर्नमेंटाक. सर, तुम्ही जेन्ना प्लांट सेटअप करतले तुमच्या पंचायतीत तेन्ना वास येवचो ना? आमचो आख्खो गोंयभरचो जावं बाकीचो राज्याचो म्हणजे मतदारसंघाचो कचरो आमचो हितून येवचो ना न्ही. आमी आसतलो पळय तो आमचो कसो हाडूंक जाय तो आमी भायर येतलो, आमी तो सिस्टमॅटीक आमी हाडटले. आमचो डॉक्टर सरन बाब आसा, तुमी तेंचे कडेन थोडें इन्फॉर्मेशन घेवंक शकता. The very fact that in the world, nowhere any garbage treatment plant, even if the land is acquired by any municipality or any state or any other authorities, they have to see that there is no development zone and no licenses should be given for the people up to 500 meters. It is a rule of solid waste management. Then who is at fault? There are instances in Goa, go to Taligaon Plateau where the sea slope is there. That is converted it was no development zone. Why it is converted into settlement? You look at the outline development plan up to 2028. I have a copy I can share with you. This is what the government is making, the no development zone as a settlement, and then after that asking the people. So this is a dual standard by any government, and it is not planned properly. Second thing, all the boundaries of the property of the people and the village of people and the hospital are just adjacent to the plant. So how to share the common boundary? Now you tell me, if it is capacity was 250 tons per day, now it is increased. So in practice, it will be increasing more. The main issue, as you said, that for the minister who is in charge at the moment, he wants to dump the legacy waste and get rid of his headache, because court is asking, where is your legacy waste going? Where are you treating? The Saligaon legacy waste is going like a mountain. People are suffering. Go and see the Kadamba bus stand near Hira petrol pump behind. What happens? What is the stench coming in? In the night you go and see. What about that legacy waste? They want to dump here. Do you think that any pit or anything on earth is welcome for any kind of a legacy waste or a dump waste or a inert waste, what you call it? It is going to be disastrous, because all the water bodies from this particular area goes to Karamboli Lake, Talauli Lake, and everywhere, all the bore wells are recharged. Do the government has underwater mapping of the water which is there below the strata, so that the water, how does the water flow? Let them show to the public if this is the map of how the water flows below this plant. अजूनपर्यंत तुमचं ओल्ड गोवा स्ट्रक्चराचेर तुमचा अजूनपर्यंत आवाज येना. आयकून घे, ओल्ड गोवा स्ट्रक्चराचेर इनलिगल जे पळय आसा ते तुका थोड्या दिसांनी थंय जमीनदोस्त दिसतले. हेजेर आमचो बेस्ट ऑफ मिडियाचेर उलयले म्हणून फायदो ना. आमकां अजून खूब काम करपाचें आहा आनी जाता तितले बेगीन आमी मोडटले. हांव प्रॉमिस करता तुका, मोडून दाखयतलो, हें म्हाजें तुका प्रॉमिस आसतलें. याद करा. राहुनी
आम्ही आज तुमकां दाखोवंक सोदता की ह्या जाग्यार गार्बेज प्लांट येता. ह्या जाग्यार जो आम्ही आज उबय आसा त्या जाग्यार हांगा पळया बिल्डिंग्यो पळया, ही लोकवस्ती पळया. हांगा जवळ जवळ 2000 फ्लॅटां आसा. हेजे सकयल तळी आसा. हांगा ओल्ड गोवा चर्च आसा. टुरिस्ट स्पॉट आहा आमचो बरो. दिसाक हांगा हजारांनी लोक येता. ह्या जाग्यार जर गार्बेज प्लांट येयलो जाल्यार आज कितें जातलें हे आमी सरकाराच्या दोळ्या फुडल्यान हाडून दाखोवपाक लागून आज आमी जमल्या. आमी जस्ट एकच दीस पयलीं लोकांक एक मेसेज घातली बाबा, म्हणजे लोकांनी आमकांय सांगलें की आमी गार्बेज प्लांटाक लागून कितें तरी करया, की आमकां हांगासर नाका म्हणून आमी काल मिटींग घेतली. काल मिटींग घेतल्या उपरांत आमी सांगलें की बाबा आज आमी अमके टायमार आमी जॉयंट जावया आनी तेज्या उपरांत आमी फुडें कितें तें करया. पूण सरकाराक म्हाजी रिक्वेस्ट आहा खंयच्याय परिस्थितीन हो गार्बेज प्लांट हांगासरल्यान काडपाचो. आनी हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव सांगूंक सोदतां, सीएम सराकय घेतलो, आमचो कचरा मंत्री बाबूश सराकय हांव फुड्यान घेतलो. तांकां हांव हाडून दाखयतलो हांगा जो बाबा हांगासर हो प्लांट नाका, कित्याक लागून नाका हें तेमकांय कळोंक जाय. तांकां कळ्ळे शिवाय हें कळचें ना. ह्या 8 दिसां भितर तेंची मिटींग घेवन तांकां हांगा हाडून सगळ्या लोकांक समोर बाबा अशें हे आमचे इतले लोकवस्ती आसा हांगा तो येवपाक जायना. म्हाका अशें खरें दिसता की जेन्ना तेंच्या नदरे समोर जर हें हाडीत जाल्यार अवश्य ते खंयचे तरी परिस्थितीन हांगासरल्यान खंय तरी दुसरे कडेन आमी शिफ्ट करया अशें म्हणटले ही म्हाका खात्री आसा. कारण हांवेंनूय स्वताक हांगा इतले ते पळयले नासलेले, पूण फाटल्या दिसांनी एकदां येवन गेल्या उपरांत म्हाकाय ते चर्र जालें. आनी इतले व्हडले जेन्ना पळय लोकवस्ती आसता, टुरिस्ट स्पॉट आनी इतले हजारांनी लोक हांगा येता, देवळां, टेम्पल, मठ आसा, स्कुलां आसा, हेल्थ वे हॉस्पिटल आसा. हितून खरोखरच हो प्लांट जर हांगा येयलो जाल्यार खूब हेल्थाक मोठें लुकसाण जातलें. म्हणून आमकां हो हांगा प्लांट नाका. ह्या दरम्यान आमी एक आमची मॅसेज गव्हर्मेंटाक पावची, तेका लागून आमी हांगा येयल्ले आसा. हो गार्बेज प्लांट आमकां हांगसर नाका, तर आमी ओपोज करू. आमी पंचायत गार्बेज प्लांटाक केन्नाच परमिशन फुडें दिवचें ना, तेजे फुडें दिवचें ना. सायडीक मठ आसा, गोडेची मठ टेम्पल आसा, मागीर हेल्थ वे हॉस्पिटल आसा, प्लस आमची व्हडली चर्च आसा आनी फूल टुरिस्ट स्पॉट आसा. ते आमचो गार्बेज प्लांट पंचायत आमी मॅनेज करता. आमकां गार्बेज प्लांटाची गरजूच ना आमच्या ओल्ड गोवा पंचायतीक. आनी ओल्ड गोवा पंचायतीक केन्नाच ताका परमिशन फुडेंय दिवचें ना. आनी हो गार्बेज आमचो पंचायतीचो फूल ओपोज आसा. सर जेन्ना तुमकां खबर आसलेली की गार्बेज प्लांट येवपाचो तेन्ना हे बिल्डिंगेक कित्याक परमिशन ती तिका परमिशन टीसीपीन पयलीं दिल्ली आसा. एक्चुअली टीसीपीन तिका परमिशन दिवपाक जायनासलें. पंचायतीन कशें दिले सर कशें दिलें जितले टीसीपीन दिले पंचायतीचे पंचायतीन लोकांक सांगप न्हू त्या कोण फ्लॅटांक घेता पळय तांकां बाबा हिंगा गार्बेज प्लांट आसा. पयलीं आमदार ना लेट हिम फिनिश. लोकांक पळय जे कोण घेता तांकां तुमी त्रासान घालना. जेन्ना हो जागो अक्वायर केला त्या टायमाचेर आमी सांगलेले आसा की ह्या जो गार्बेज प्लांट नाका. 2006 जेन्ना हो जागो अक्वायर केला
तेन्ना आम्ही प्रोटेस्ट केल्ले हा हो जागो इज नॉट गोइंग टू बी अ सिवेज मॅडम सरपंच इज हियर लेट हिम खबर आसतलें की हो जजमेंट तुमकां खबर आसा तुम्ही पत्ते पत्ते कितें येता तर तुमकां खबर मॅडम लेट हिम आन्सर सरपंच इज देयर तेका न्यूज कोणाक दिवचे ना सध्या गार्बेज Okay. कॅन्सल झाल्याशिवाय परमिशन कोणाक आनी दिवचे ना फाल्यां तुम्ही घाला तुम्ही उगी राहा आमचो stand आसतलो फुडें. तू कित्याक उलयता पण लेटेस्ट आता कितें सिट्युएशन लेटेस्ट आता आमी कोणाक आमचं एकूच परमिशन अजून पंचायती दिवंक ना आसले दिन अजून आणि ते फुडें दिवचे ना जेन्ना गार्बेज प्लांट कॅन्सल जायना ते फुडें आमी परमिशन जे कॉलनी आसा न्हू सर आमचो प्रश्न हा हांगा गार्बेज प्लांट येवपाची आसली खबर आसली तरी तुम्ही हांकां कशें परमिशन दिलें कन्स्ट्रक्शनाक हांगा आयज पळय तुम्ही आयज लोक थिंगा बरोबर मारता लोकांक त्रास जाता तुम्ही आता सगळे आता बरें आहा आयज फुडल्या लोकांक त्रास जायना जावपाक जाल्यार हे परमिशन दिवंक उपकारना न्हू तुम्ही आता आमी ऑलरेडी स्टॉप केला ना परमिशन मागीर ही कशी दिवपाची पण लोकांनी समज फकत डेमॉन्स्ट्रेशन प्रोटेस्टूच करपाचे सगळे लोक पत्ते पत्ते ते सर त्यांना परमिशन येवपाचे परमिशन तुम्ही आमदाराक त्रास घालता परमिशन आम्ही दिना बाबा परमिशन ते सगळं कॉम्प्लाय करून येता जर पंचायत ऑब्जेक्शन हाडटा जाल्यार ते वयर वचून डायरेक्टर अपील करता सर मागीर पंचायत बॉडी कितें काम करता तर तुम्ही आता सांगा आम्ही रस्त्यार देवल्या फक्त लोकांचे ऑब्जेक्शन आम्ही बंद करून दाखयतले आयज सांगता आयज ओल्ड गोवा अशी परिस्थिती आहा की आख्या व्हडल्यावले लोक आहा की हांगा फुलां घालूंक येता लोकांक फुलान सुगंध हाडटा आणि लोक हांगा मेणवाती लोक येता उजवाड दिवपा खातीर लोक येता पूण आयज सरकार आमच्या लोकांच्या म्हणण्या भायर वयता आयज कोण गादयेर बसलेलो आसा तेंच्यांनी दखल घेवची आणि हो जो गार्बेज प्लांट आसा तो बंद करून दिवचो आयज आमचो सगळे लोक एकठांय जाल्ले आसा की हो प्लांट नाका म्हणून सर आमी लोकांच्या म्हणण्या सर आमी परमिशनाचे उलयता परमिशन पंचायतीक परमिशन लागना इतले उलयता बरं इथे बिल्डींग येता ती कितें सर लोकांकूय आन्सर करा मरे तुझो पंचायत तुझो जागो आसा तू कायद्यान सगळी परमिशन पंचायत हाडूंक शकता हे जाल्यार आतां हे लोकांक सांगात मागीर लोक कितें जाता तुम्ही कायद्यान दिला मरे टीसीपी पंचायत हॅज गॉट नो टेक्निकल फायल रिफर जाता टीसीपी हेल्थ सगळे पळयता आणि अजून ऑफिशियली पंचायतीक परमिशन दिवना गार्बेज प्लांटाक We have never given any permission for the grant. बट कन्स्ट्रक्शनाक दिला सर तुम्ही Construction ते कायद्यान आसा तेका दिवचेच पडटा निदान डिमिंग प्रोविजन घेता डिमिंग प्रोविजन ते घेता एक सांग म्हाका लोकांक त्रास जाता जाल्यार लोकांक कॉन्फिडन्स लोकांक फाल्यां लोक हांगा लोकांकूय खबर आसा न्ही गार्बेज प्लांट येता जाल्यार लोकांनी घेवचे न्हू लोकांनी घेवचे न्ही ओके सो पीपल आर टू बी ब्लेम पीपल आर टू ब्लेम लोकांनी कायद्यान आसा परमिशन घेतले आमकां दिवचे आयज पडटा कोणाची फ्लॅट आहा आमी ऑलरेडी सांगता लोकांक बाबा ते मरा पंचायत ते म्हणटा why people are to be blamed ask him then he's there ask him people should ask him जे कितें जाला ह्यान पयलीं जो सरकारान कितें केला ह्यान पयलींच्या आमदारान कितें केला हे सगळें विसरा तुमकां आतां हांव सांगता तुमकां तुम्ही फुड्यान आसा मिडिया भाव आमचे ह्यान फुडें हो गार्बेज प्लांट येवचो ना कितेंय करूंक पडलें आतां आमकां लोकां बरोबर रावपाक जाय आणि ह्या आमी ओल्ड गोवान सारकेल्यांक बायगणी गार्बेज प्लांट आमी सर सर बिकॉज ऑफ कन्स्ट्रक्शन यू आर ऑब्जेक्टिंग दिस प्लांट हांगा आमची हेरिटेज हांगा टेम्पलां आसा चर्च आसा लेक आसा हांगा हॉस्पिटलां आसा मठ आसा म्हणजे खूब कितें आसा मिस्टर फलदेसाय आता समज बाय फोर्स गव्हर्नमेंटान हे फुडें येलें कित्याक तेणी आता सद्याक EIA हे केलेले हा एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट सो समज तर येलें जाल्यार तुमचें कितें आसतलें तुमी कितल्या लोकांक पासून हाडूंक शकता रस्त्याचेर हांव तेच सांगता पयलो रस्त्यार हांव न्हिदतलो म्हाजे वयल्यान गाडी तेंच्यांनी व्हरची पडटली हांव लोकांच्या फाटल्यान रावतलो आनी हो प्लांट येवपाक दिवचो ना आणि बाकीचे मागीर कितले लोक जमतले पळय ते त्या टायमार हांव तुमकां सांगता रस्त्यार जो गार्बेज आसा तेजो कितें सोल्युशन आसा वयता थंय तुमी पळयल्यान गार्बेजीस पळय आतां आमी जो पळय रोडार पळय गार्बेज पडलेली आसा आमी मंडेच्यान ते काडटा आमी रिक्षा 4 अपॉइंट केल्ले आसा जो आतां म्हाज्या नदरेन पळय येयला आयज एक पेपरार येयल्लें आसा खंय तरी धांवजे खंय तरी एक गार्बेज उडयल्ली आसा हांवें तांकां आतां ऑर्डर दिल्या मंडेच्यान 4 रिक्षा घेवन वचपाचें आणि गार्बेज सगळे रोडार जी पळय कितें आसा ते सगळे काडपाची म्हाका आमचो मतदारसंघ सारको क्लीन जाल्लो जाय राजेश बाब आनी एक इशू म्हणटा पळय एकूच इशू तुका आनी पंचायत येवन जाल
तुझ्या फाटल्यान आतां न्यू फ्लॅटान दिसती पडटा आयज ज्या लोकांनी घेतला पळय ते आयज लोक बडो त्रासान आहा बिकॉज दे आर वरीड अबाउट दिस इशू फाल्यां ते घेवच्या पयलीं वूड यू क्रिएट एन अवेरनेस अमंग देम सेईंग दॅट बाबा अशें अशें चल्लां तुमी चिंता म्हणून वो तेंकाय फाल्यां फोंडान घालतले मागीर पंचायत म्हणटली की आमकां पडलें आमकां खबर ना आता टीसीपी तुका सांगले न्हू ना, ना, ह्यान आमी पयलींचे आमचे विसर तूं जे कितें जाला ते अरे हे जे आतांचे आमदार न्हू, मंत्री येयले ते पयलींचे विसर. उलयना हे आतांचे तेच सांगता ते ते विसर आता आमी इले एग्जाम 3 म्हयने जाल्ले आसा हांव लोकां बरोबर रावतलो आणि माझ्या काळान आणि ह्यान फुडें सुद्दां जोपर्यंत हांव 5 वर्सां हांगा हांव गार्बेज प्लांट येवपाक दिवचो ना हांव लोकां बरोबर रावतलो. Very correct. सर तुम्ही सांगलेले 3 महिन्यात ते इलिगल कन्स्ट्रक्शन करतले हांवें 6 म्हयने म्हटल्या ओके. कोणतं स्टेटमेंट काढून ओके. तेजेर म्हाजी भर आसा. ओके. मातसो शांत राव हांव ते करून तुका मंत्री दाखयता. काय उलयना टीसीपी मंत्री काय उलयना मंत्री उलयतलो आमी ऑलरेडी आतां असेंब्लीन घालपाचें आसा जे आतां 11 तारीखान असेंब्ली सुरू जातली तितून सुद्दां हांवें क्वेश्चन आतां मांडलेलो आसा त्याचो रिझल्ट येतलो तुका तुजी मागणी आसा की टीसीपी ज्या भाशेन मिनिस्टर एक्ट करता पळय दुसऱ्या इशूचेर हेजेरूय एक्ट करचें म्हणून ऑफकोर्स करतलो जे इनलिगल आहा ते आसात मोडूंक जाय ते मोडूंकूच जाय मोडटलोच. सर तुमच्याकडे सगळे एव्हिडन्स आहा तुमच्याकडे सगळे एव्हिडन्स आसा म्हणटा तुम्ही ते इलिगल आम्ही काढल्या तयारी आमची सगळी तयारी चालू आसा आम्ही काढलेले आसा पेपर आम्ही फॉरवर्डय केले आम्ही लॉयरय अपॉइंट केल्लो आसा आमचे त्या भशेन चालू आसा काम. I would like also to add one thing. 1 second, sir. Yes, please. See, there are 3 things for your question. 1, now for this plant, the citizens have filed a case in Supreme Court. It is a violation of Article 21. It's a violation for free air and things, and violation of buffer zone, which is not notified by TCP or by anybody. So, and why the TCP or somebody else has given a license? That is questionable. You can seek the answers. We have the proofs. In the proclamation also you see the boundary north, which is subdivided plots, which are shown, which equals to that the plant is bordering the separate thing, which they say outside the boundary of the plant. So that is the documentary evidence again. Now you search for that property, which are boundering. You will come to know what exactly is. Point number 2, High Court said that you have to reinforce, the Goa government has to reinforce the panchayat for their wastage, because all the garbages are generated by the panchayat or ward area, and panchayat is the best person or best committee or best group of people who can know from where the garbage are coming, how to sort, how to segregate, and then see. You go to Saligaon, you must have read in your paper because you are a media person, you are a very powerful person. You must have seen it, ki live carcasses, live animals are being thrown in the garbage, and it comes in the truck with the unassorted garbage and goes into the segregation plant. The big stone also comes there. So how do their machine fails? The Saligaon machine has failed many times, and now they call this. Third thing, High Court has always said, you please empower the panchayat, give them some funds, give them the training, which is the duty of GWMC, Goa Waste Management Corporation, to give and reinforce the panchayat that how to sort, how to dispose of, how to treat the wet garbage and the solid waste garbage. Appoint a outside contractor who can buy it. Now you give, I tell you about this situation. Is there any garbage plant which has zero residue? Zero. Means neither air nor water nor soil pollution. Is Fernandez, a resident of Old Goa. I've been staying here for the past now 25 years. And I would like to bring to your notice that in 2006 onwards, when we heard about this garbage treatment plant coming over here, we had objected to it. And at that time, I still remember when the big meeting was called for, Mr. Kutikar even suggested that this area should be an education hub, and which we all acknowledged. Now, years have passed by. Every time this meeting is called for, every time there is this issue coming up, every time we are objecting to it. But we are not allowed to speak. Why we are not allowed to speak? We will tell you what we are facing. If you know, these buildings are not very old. They have come up after the 2006 issue. Okay? But we cannot blame the people of these buildings. We cannot blame the locals of these buildings over here who have put on all their hard-earned money for this. Well, if in 2006, when the government said that they are thinking of building, or CCP had acquired this land to build a garbage treatment plant, where the locals objected to it. This is a catchment area.
where the water resources from this area is going all over. सगळ्याक हे उदक वेता. कोरमये वेता, कोरमयेच्या तळान दिसती पडटा वेता पळय ते, कोल्ले वेता, सांत आंद्रे थिंगा वेता, सगळ्या लोकांक एफेक्ट जाता. आणि हे जे उदक, हे जर गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट हिंगासर आयलो जाल्यार तेचे लेचेट जे आसा ते खूंय वेतले. हेचे कोणें हें केलां? कितले वर्सां देखून तो गार्बेज डंप करतले? Is our government prepared? Does our government have a good management? Does our government have a good management where they can control any disaster that would come? If there is suppose there is a strike, there are many things that are involved in this. There are truckers involved. There are machineries involved. If machinery break down, if the truckers go on strike, if the employees in the plant go on strike, how would the government manage this? If at all the locals have to just keep quiet and not raise their voice for this, when the government knows it is a catchment area where there were all these big trees over here, आमकां खबर आसा आमची जाणटी झाडां जशे रक्ता रगडो म्हण तूं आसाय म्हण तूं ही सगळीं झाडां वखदायी झाडां ही सगळीं हुंयच्यान मेवताली. ह्याच दोंगुल्लेच्यान लोक हाडटालो आनी ह्याच झाडांनी लोक बरो जातालो, दुयेंसां पयस कोत्तालो. आणि आता देखून कोविडाच्या टायमांनी लोकांनी हिंगाच येयलो झाड पालो व्हरून आपल्या घरच्यांक बरी केल्यार. हें कोण हें करचो ना, नाकारचो ना, हे सगळे जाणून. आणि ह्या प्लांट हिंगासर हो प्लांट हाडूंक सोदतात पळय ते कितले फावट म्हणून आमी आमचो आवाज रेज करपाचो, कित्याक लागून आवाज रेज करपाचो? तुमकां खबर आसा जे गार्बेज प्लांट आसा जो डंप आसा वर्सां गेली म्हणटच कितें जाता, थिंगा मिथेल फॉर्म जाता. आणि हे मिथेल गॅस it is not dangerous for the people of the area. मॅडम तुम्ही म्हणता हांगा झाडां पालो आसता, लोक खुबसो मेडिसिनल प्लांट व्हरता म्हणटाले, बट आतां कन्स्ट्रक्शन येयल्यार ते झाडां पालोय दिसना. तो झाडो पालो तुमकां रेअरली दिसता. आणि तुमकां दुसरे तुमचे दोळे हांव तुमचे दोळे मुखार हाडूंक सोदता. आमचे एनवायरमेंट, आमच्या बायोडायवर्सिटी, आमचे गोंयचे आमचे इंडियाचे नॅशनल बर्ड खंयचे आसा? पिकॉक. तुमकां पिकॉक खंय दिसती पडटा? तुम्ही हेल्थ हॉस्पिटला कडेन वतात, रस्त्यार तान पास जाता पळय ती दिसती पडटा. ही कित्याक बावडी चिकणी बी सगळी अशी रस्त्यार पावल्यात? कित्याक ही सगळी बिल्डिंगां आयल्या. आणि ही बिल्डिंगां येवपाचें कारण कोणें दिलां? जो तो आमी पंचायतीन ऑब्जेक्शन पंचायत बॉडी ऑल्सो आमी पंचायतीन ग्रामसभेन रेझोल्युशन पास करून थकल्या. आमी सांगलें आमकां आनीक कन्स्ट्रक्शन नाका, तरी पण ही कन्स्ट्रक्शनां आयली. द रिजन दे गेव वॉज that TCP is giving the permission. They are coming with the whole permission, and after that permission is given, then we have nothing. If TCP is giving the permission, then Panchayat should object it. Of course. Then you are supporting me, but I do not have the support of my Panchayat. Panchayat is not with me. Panchayat is not me. What is the use of the resolutions that we are passing? Correct. There is no use of the resolutions that are being passed. And who is suffering? We people are suffering. Well, I stay down the lane. It's not that I'm staying in this particular area, but I'm staying down the lane. I know. गेल्या वर्सा तुम्ही मायाच्या म्हयन्यान लायण्यो लागलेल्यो कोरमये बांये लागीं सगळे बांये सुकताले. कित्याक लागून सुकताले? कित्याक ना ही बिल्डिंगाच येवंक ना, पूण ह्या बिल्डिंगांनी सगळे बोरवेल्स आयिल्ले आसा. आणि जे सगळे कॅचमेंट एरियांतले सगळे उदक हे जे हिंगासर यूज जाता, सकयले बावडे बांयो कितें जातल्यो? सकयले बांयच्या लोकांचे कितें करतले? What are these people going to do? I only want to prove that this is a catchment area, and if this garbage treatment comes here, all the leachate from this will go down the lakes, into the wells, and pollute all the neighboring areas. This is what I want to tell, and that's the reason why I object to this garbage treatment. Thank you. Okay. Okay. आमी कालांगूटसान येयल्यात स्पेशली ऑब्जेक्ट करपाक गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट बायगिनी जाता. कित्याक तेजो एडवर्स इफेक्ट खूब जावपाचो आहा. कित्याक आमकां फेस जाल्लो कालांगूट एज अ विलेजर. वी नो कशें दारां धापून रावचें पडटा लोकांक पळय ते वास सोसूंक जायना. पयलें सांगतात ते बरें की कांय जावचें ना, एकदां तो जालो न्हू मागीर तो आख्ख्या एरियाचो खंयच्या विलेजीचे हाडून डंप करतले, मागीर तो आनी फॅब्रिकेट जाता, तेजे लीच जो व्हांवता आनी मागीर बांयो काबार ग्रावंड वॉटर, मागीर तेजो खूब इफेक्ट आहा. कित्याक बरी चवकशी करून आसतना हो प्लांट घातलो जाल्यार हांगोल्या लोकांक जो रावंक मेळचो ना. पयले कॉन्वेंट आमचे इतले वर्सांची जे इगो ज्यो आहा, हेरिटेज सायटी आहा, हांगारूय खूब डिस्टर्ब जातले. कित्याक न्हू कॉन्वेंटान ताका दारां रापून तशें रावचें पडटलें, ट्युरिस्ट काबार जातले, सेंटिमेंट आमचो इमोशन आहा तो टच वयतलो. कित्याक इतलो प्रेशियस आमची कितले वर्सांचे जो सांबाळलो इंडियन जो आर्कोलॉजिकल सायट हांगर. आनी
लोक खंयचो येता पळोवपाक, कित्याक ती युनीक ह्या टायमार बांदलेल्यो ज्यो इगोज्यो आतां बांदूंक जावचें ना। असो जो स्पॉट काबार जातलो जाल्यार आमच्यांनी कांय उरचें ना, आयडेंटिटी काबार। बिफोर दॅट ह्या बोर्डान कोणें तरी हात हेणी चवकशी काडून बंद करात की ही लोकांक नाका आनी लागीं रेजिडेंट्स लोकांक नाका ते घालनाकात। थँक्यू सर. हांव कालांगूट पासून हांगा येयला. आयज फकत ह्या गार्बेज प्लांट हांगासर नाका म्हणपाक, कित्याक जाणाय आयज हांगासर पयले सद्या संवसाराचो लोक गोंयच्या सायबाच्या पांयाचेर येता, त्या गोंयांतल्यान येतात त्यो ह्यो सुवातो संवसारा लोक हे गोंयचे सुदार पळोवपाक येता, कशें पळयता. पूण आयज इतली व्हडली बिल्डिंगां हे ते कोण आसात. आयज आमच्यान म्हाज्या घरान रावंक जायना, दारां बंद करून रावचो पडटा. पूण फाल्यां हेणी पळय बिल्डिंगां बांदल्यान आनी फाल्यां ह्या लोक फाल्यां हो खंय वतलो ह्या वासान. आयज हें सगळें पिड्यार जातलें. फाल्यां ह्यो बांयो जावं ह्यो न्हंये सगळें पिड्यार जातलें. पूण आयज सरकारान हेचेर निशेध मारूंक जाय आनी ह्या लोकांक प्रॉब्लम जातलो म्हणून सजमोंक जाय हे पोरजेक. आनी ह्यो हांगासरलो पळय गार्बेज प्लांट येवचो आसा तो सरकारान बंद करूंक जाय. हांगा तो येवंक जाय. लोक ना पळय त्या सुवातेर खंयचोर ताका दिसता पळय त्या जाग्यार व्हरूंक जाय तेणेन. ह्या जाग्यार न्हू हे सगळें लोक सगळो आसा, ही फ्लॅटां आसा, सगळी इगोज मातो लागीं आहा, हॉस्पिटलां सगळीं आहा आनी हे घाणीनूच लोक मरूंक लागतलो. पूण हे सरकारान नदर मारूंक जाय हेचेर, बरी नदर मारची तेच्या हेचेर आनी तेचेर बरो विचार करचो आनी मागीर तेणें फुडें वयचो, तेच्या पयलो फुडें वचों ना. आनी हें सरकारान बंद करचें. म्हाजें मागणें सरकारान हें बंद करचें आनी सरकारान मनान आपणाचें घेवचें आनी खरेंच हांगासर हें सगळीं बिल्डिंगां पळोवन तेची निशेध मारून खरेंच बाबा हांगासर चलचें ना म्हणून तेणें मनान चिंतून तें बंद करचें. थँक्यू. थँक्यू. आज आमी आमचे हांगा ओल्ड गोवा बायगिणी गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट हांकां विरोध करपाक एक एजिटेशन दवरलेलें आसा, ताका पार्टिसिपेट करपाक आनी ताका दिवपाक हांव तांच्या बरोबर आयिल्लो आसा. आनी गेलीं 16 वर्सां जालीं, म्हाका दिसता 2006च्यान ह्या गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांटाक जे ओपोज करपाक लोकांनी जो फुडाकार घेतलेलो आसा ती गेलीं 16 वर्सांनी सातत्यान हांव लोकां बरोबर आसा. कारण हांगा गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट येवपाक जायना हाची कारणां खूब आसा. तुमी जर हांगा एक लोकवस्ती पळयत, हांगा बरे बरे हांगा बिल्डिंग आयिल्ले आसा, बरे बरे फ्लॅट आयिल्ले आसा, लोक हांगा आपली लोकांनी हांगा कश्टाची पुंजी घालून आपली घरादारां घेतलेली आसा. आनी अशा परिस्थितीन ह्या वाठारान ही घाण हाडप ही योग्य न्हू. त्याच्या व्यतिरिक्त आमी म्हणटा आमची युनेस्को रिकॉग्नायज सायट, हांगा हेरिटेज व्हॅल्यू आसा, आमचो हांगा गोंयचो सायब आसा, आमचे हांगा पवित्र अशें महादेवाचें मंदीर आसा, पवित्र अशी तळी आसा, आमचे करमळेचें तळें आसा, हांगा स्कूल आसा, हांगा स्नानीन महाराजचो मठ आसा, हांगा हॉस्पिटल आसा. म्हणजे अशें जो सर्वांगीण विकास जाल्ले ह्या म्हाका हांव म्हणटा की ऑलमोस्ट हे शहर पणजी नंतर आमी जर आज कितें पळयता तर कदंबा प्लॅटो पळयता. आनी ह्या कदंबा प्लॅटोन ही घाण हाडप ही गव्हर्मेंटान जे डिसिजन घेतलेलें आसा, जी प्रक्रिया सुरू केल्ली आसा ताका विरोध करपाक आमी सगळे एकठांय जाल्ले आसा. आनी गेली 16 वर्सां जालीं आमी अशी खूब एजिटेशनां केली. म्हाका याद जाता 2009 ज्या वेळार एक मोठें एजिटेशन जालें ते म्हणजे पणजे बस स्टँडार जवळ जवळ 7-8 हजार लोक ह्या एजिटेशनाक भाग घेतलो. त्या वेळार आमचो कुंभारजुंवेचो माजी आमदार, मागीर सांताक्रूजची माजी आमदार आमची स्वर्गीय मामी, मागीर आमचो सांतंद्रीचो माजी आमदार बाबा आतां फ्रांसीस सिल्वेर, हेंच्यांनी सगळ्यांनी मेळून हे तिनूय मतदारसंघातले लोक एकठांय जाले आनी एक मोठी एक 7-8 हजार लोकांची एक सभा घेवन त्या वेळार मागीर हो प्रकल्प बंद पडलो. 2010 ह्या प्रकल्पाची जी प्रक्रिया सुरू करपाची, जी फुडें वचपाची आसली ती त्या वेळार स्थगीत केली आनी तेच्या नंतर अचानक 2017 हो परत सुरू जाल्लो आसा. त्या खातीर हांव सरकाराक सांगूंक सोदता की असो जो सुंदर वाठार आसा आमचो, हांगा कितल्योश्योच आमच्यो वॉटर बॉडीज आसा. तुमी जर ती एरिया पळयत 1,70,000 स्क्वेअर मिटर गव्हर्मेंट एक्वायर करता. 250 टनाचो हो प्रकल्प. म्हणजे म्हाका दिसता की ह्या प्रकल्पान जी घाण हाडून घालतली ती घाण हाडून घालतना सुद्दां रस्त्यार जी घाण जातली तेजो परिणाम अत्यंत गंभीर जातलो. त्या खातीर सरकारान हो जो सुंदर वाठार आसा, जो नैसर्गीक हांगा म्हत्व आसा ते सगळें ओळखून हो प्रकल्प बेगींतल्या बेगीन रद्द करप अशी सगळ्यांची आमची मागणी आसा. येस सर. हो मस्त साईडला.